Headlines brought you by Panchamruta. Curchorem लैंगीक अत्याचार प्रकरणात सोहमाक 14 दिसांची न्यायालयीन कादय, चिल्ड्रन्स कोर्टाची ऑर्द, आनीक एका चलयेची सोहमा आड कागाळ. स कोटी रुपयांचो घोटाळो करून फरार जाल्लो दुबावीत 8 वर्सांनी लागलो पुलिशेच्या हाताक. 2018तलें प्रकरण, दुबावीत तेलंगणात बाबा जावन बशिल्लो लिपून. असोळड्या केप्यां जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत 22 वर्साच्या तरणाट्याक मरण, सोंपलो तो उत्पल नायक. धडे सावड्डेचो वेगान आयिल्ले गाडयेन घेतलो जीव. म्हादय न्हंयेंतल्या उदकाची पातळी देंवता. भंडुरा नाल्यांत उदक सामकें उणें, डायव्हर्जनाक लागून पातळी देंवल्या. राजेंद्र केरकाराचो ग्रावंड रिपोर्ट. सिलिंडराचो कोटा वाडोवनय रेस्टॉरंटवाल्यां मदीं कोपुसांव. रजिस्टर गॅस सिलिंडर वापरतल्यांक रेस्टॉरंटांनी धाडटले सिलिंडर, मंत्री दिगंबर कामतेचे रेस्टॉरंट धनयांक उतर. 1 एप्रिला सावन देशभर जनगणना, पयलेच खेपे डिजिटल सेन्सस. 15 एप्रिल मेरेन भरतले सेल्फ एन्युमरेशन फॉर्मा, 16 तारखे सावन घराघरांनी वचून सर्वे.